इश्टानो, हो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. देवास्पणाची एकली भक्तिवंत अस्तरी आसली. एक दीस देवान तिका आपलें दर्शन दिलें. देव तिका मेळपाक आयलो आनी देवान तिका म्हणलें, हे पळय, हांवें तुज्या खातीर 3 भेटो हाडल्यात. म्हज्या हातांत 3 पेटो आसात. हांतली खंयची भेट तुका जाय तूं विचून काड. पयले पेटयेंत आसा दुसऱ्यांनी तुजेर केल्ली नकारात्मक टिका. दुसरे पेटयेंत आसा पिडा रोग. आनी तिसऱ्या पेटयेंत आसा पिडापीड पर्सिक्युशन. आतां तुका हांतली खंयची भेट जाय तूं ती विचून काड. अस्तरी सामकी थरथरली. अरे देवा, देव म्हाका भेट दिवपाक आयला आनी असल्यो भेटो घेवन आयला. आतां हांव कितें म्हूण विचूं, खंयची म्हूण विचूं? खंयची विचल्यार त्रासूच त्रास. तिका कितें करचें तें कळ्ळें ना. सारकी ती घाबरली, भियेली. तेन्ना तिणें देवाच्या तोंडाक पळयलें. तो बरो हांसता. तेन्ना तिका भीर आयलो आनी तिणें देवाक म्हणलें, देवा, ह्यो तुज्यो 3 भेटो म्हाका दी, हांव घेतां. अशें तिणें धीरान म्हणलें. आतां ही एक काणी. पूण तिका तो धीर खंयसून आयलो? कित्याक तिणें देवाचें तोंड पळयलें आनी तिका दिसलें, देवान हें म्हज्या खातीरच हाडलां. देव म्हाका वायट करचो ना. हांतल्यान म्हज्या जिवितांत कितें तरी बरेंपण जातलेंच. हो भरवसो तिचे थंय आसलो. आतां पळयात, लोक आमची टिका करता. आमी वायट केल्यार आमचें वायट उलयता तें समजूं येता. आमी बरें करून सयत लोक आमची टिका करता, नाका जाल्लें उलयता. तेन्ना आमी कितें करुया? रडत बसुया आनी आमी जें कितें बरें काम करता तें सोडून दिवया? ना. ती नकारात्मक टिका करून ती तांकां मेकळीक आसा. आमच्यान कांय तांची तोंडां बंद करूंक जावची नात. पूण आमी कितें करूंक जाय तें ठरोवपाचो अधिकार आमकां आसा न्ही. ती मेकळीक आमच्या हातांत आसा. आनी एकदां अशें जाता, ती नकारात्मक टिका आसा न्ही, तांतल्यान आमचें बळ वाडटा. ती टिका करतली करूं, हांव बरें करीत वतां, असलो धीर येता. आनी ते टिकेन जर कितें तरी घेवपाचें जर आसा तें आमी घेवया आनी आमकां सुदारून घेवया. जर आमकां कांय घेवपाचें ना, ती सगळी नकारात्मक, तातूंत कांय सत ना, तें आमी सोडून दिवया, विसरून दिवया आनी आमची वाट आमी चलत वचुया न्ही. आतां पळय, पिडा रोग. कितली आमची काळजी आमी घेवन सुद्दां आमकां पिडा येता. पूण पिडा येयली पूण कितें करुया आमी? भिवन हात पांगरून बसुया? ना. ते पिडेक आमी कितें तरी वखद करूंक जाय आनी देवा कडेन मागूंक जाय, सायबा, ही पिडा सोंसपाक तूं म्हाका आदार कर. ही म्हजी पिडा म्हजी वयली काड. देवा कडेन मागूंकूय जाय. केन्ना केन्ना आमी मागता, देव आमची पिडा काडटा, केन्ना तो काडिना. तशेंच आमचेर पिडापीड येता. पिडापीड आमच्याच घरच्या मनशांतल्यान जावं येता, आमच्या भुरग्या बाळां कडल्यान, आमच्या शेजाऱ्यां कडल्यान, सोयऱ्यां कडल्यान आनी कोणातून आमकां कसली ना कसली पिडापीड येता. टेन्शन आसताच न्ही. तेन्ना आमी भिवपाची गरज ना. कित्याक हे सगळें
देव आमच्या धाडिना केन्ना केन्ना आमच्या जिवितांत ह्यो सगळी गजाली घडपाक देव सोडता आनी तांतल्यान आमचे थंय खालतीकाय येता, आमी खालती मनशां जाता. कित्याक आमकां ह्या संवसारांत जियेतना देवाची गरज आसा, ताका आमी खालती उरता. आनी जितले आमी ताका खालती उरता आनी ताचे कडेन मागता तेन्ना ताचे थावन आमकां दैवीक बळ मेळटा. हें कुडीचें बळ आसा न्ही तें सगळ्यांचें देंवता, पूण दैवीक बळ, ती दैवीक सकत जेन्ना देवासून आमकां येता तेन्ना आमी कुडीन कितलीं अस्कत जावं, आमी कितलीं दुबळीं आसूं, आमकां शिकप आसूं शिकप नासूं, त्या दैवीक बळान आमच्या जिवितांत घटाय येता आनी फुडें वचपाक आमकां धीर मेळटा. एक 2-3 दिसां आदीं एकटी शिकप नासली अस्तुरी म्हाका मेळपाक आयली आनी ती आतां विधवा, तिचो घरकार सोंपला. 5 भुरगीं आसात, धाकटीं भुरगीं आसात. आनी ती म्हणटा जेन्ना म्हजो घरकार जिवंत आसलो ताणें म्हाका भायर कामाक वचूंक दिवंक ना. ताणें म्हणलें तूं घर सांबाळ, हांव जोडून हाडटां. आनी म्हाका कसलीच खंत नासली कित्याक सगळें तो पळयतालो आनी एकदम बरो मनीस. मागीर ताका काळजाचें ऑपरेशन करचें पडलें, तें केलें आनी मागीर 2 वर्सां उपरांत तो सोंपलो. तेन्ना म्हजेर आकांत आयलो. म्हाका आतां भायर कामाक वयचें पडलें. शिकप ना म्हणटच हांवें रस्ते झाडपाचें तें काम घेतलें आनी इतलें म्हजे कडेन धीर आयलो. आतां हांव कोणाकच तशें भियेना कित्याक सगळें आतां म्हज्या हातांत आसा. हांवें चलोवपाक जाय, म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव आतां हें सगळें करतां. बाबडे तिका झाडू मारपाचें म्हणजे रस्त्याक सगळ्या वेळार सावळी आसता अशें कांय ना, वतच आसता न्ही, तें करचें पडटा काम. पूण ती म्हणटा म्हजे कडेन पयलीं असलें धीरच नासलो, हांव भिवकुरी कशी, पूण आतां न्हय. पळया जिविताक तोंड दिवपाक ती शिकली. देखून आज ती आपल्या भुरग्यांक आनी तिची सासूय आसा तांकां सांबाळटा आनी आपलो संवसार चलयता. म्हणजे आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तांतल्यान आमकां खूब कितें शिकपाक मेळटा. फकत आमकां जाय उक्तें मन, देवाचेर विस्वास आनी एक सकारात्मक नदर. जर आमी देवाचेर शिणूंक लागलीं, हें कित्याक तुवें म्हजेर अशें केलां, तुका हांवें इतलें केलें, इतलें हांवें दान दिलें, हें केलें तें केलें, तुवें म्हाका अशें करपाचें, अशें आमी देवाचेर शिणल्यार दैवीक सकत आमचे थंय कशी येतली आनी कशी वाडटली. कित्याक आमी देवाचेर शीण केलो म्हणून देव कांय ल्हान जायना आनी आमी ताची वाखाणणी केली म्हूण देव व्हड जायना. देव आसा तसोच आसता, ताका तशी आमची गरजूय ना. आमकां देवाची गरज आसा. देखून आमच्या जिवितांत पळय कितें कितें घडटा ताका धिरान आमी तोंड दिवया, फुडें वचुया, तांतल्यान खूब कितें लिसांवां शिकुया, असलीं धैर्यादीक मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.